काल रात्या नेसाय सावन मडगांवां वचपी एके बसीन रस्त्या कुशीक पार्क केल्ल्या 4 दुचाकीक आनी एके कारयेक धपको दिलो। उपरांत ही बस लागींच आशिल्ल्या एका दुकानाचेर व्हरून ठोकली। दादोसकाय दिवपी गजाल म्हळ्यार बसीन कोणाचो बळी घेतलो ना। किरकोळ दुखापतीचेर निबावले। जाल्यार आयज सकाळीं बोरी नॅशनल हायवे लागसार आशिल्लें एक झाड अचकीत मोडून एके चलते दुचाकीचेर आनी हेर कांय गाडयांचेर पडलें। तुम्ही पळयतात की एक्सिडेंट जे आसात हे जायत आसात आनी एक्सिडेंट थांबपाची कमी म्हणटे जायना। हे एक्सिडेंट कित्या खातीर जाता एक्झॅक्ट कॉज म्हणटे अजुनूय कळना। एक जर ड्रायव्हराच्या मिस्टेकीन जाता या जे कोण मोटरसायकल चलयतात त्यांची मिस्टेकीन जाता या एक फाट ड्रायव्हर जो आसा हो पिल्ली कारणाने एक्सिडेंट जाता। पण नेमके कारण एक्सिडेंट जावपाचें हें कितें म्हणटे कळना। असोच एक एक्सिडेंट जो आसा हो काल सांजचो 6:30 सुमार तुगेलो दवल्ले हांगा जालो। ती नेसाय साकून बस ही येताली, ही मडगांव येताली आनीक हे बसीन जेन्ना दवल्ले हांगा पावली तेन्ना ड्रायव्हराचो खंय तरी कंट्रोल गेलो आनी तेणें 4 मोटरसायकल्यो एक गाडी बलेनो गाडी एका धपको दिवन तेणें एक शॉपाकय धपको दिलो आनी हितून भितर मोटरसायकलीचे आनी गाडयेचे आनी शॉपाचे लॉस जाला। शॉपाचे चड लॉस जाला पूण गाडयांचे चड लॉस जाला। आनीक हेचे खातीर खुबशे जे 2 व्हिलर्स जे डॅमेज जाला हांकां खंय तरी खूब मार पडले कडेन आसा। कित्याक जे कोण आपूण रीण काडून या बँकेचे लोन काडून गाडी घेतात तांकां हो खंय तरी धक्को बसले कडेन आसा। आनी इतलेंच न्हय, जर हितून भितर जे 4 जाण मायनर इंजर्ड हितून खंय जालें ना पूण बेश्टे 4 जाण इंजर्ड जाल्ले तांकां कांयच जालें ना। ते थंयच्यान आपआपल्याले घर वचपाक गेले। पूण खंय तरी हांगा हे एक्सिडेंटाचे कॉज सोदून काडपाची गरज आसा। आनीक दुसरें म्हणलें जाल्यार सद्याक मायना कुर्तरी पुलीस स्टेशनाचे जे PI आसा तेणी रोखडेच थंय आपल्यालो पुलीस स्टाफ धाडून थंय पंचनामो केलो आनीक सद्याक गाडी ज्यो आसा ह्यो पुलीस स्टेशनार हाडले कडेन आसात। आतां मायना कुर्तरी पुलीस सद्या इन्व्हेस्टिगेशन करतात। आतां पळोवचें पडटलें खंय म्हणल्यार इन्व्हेस्टिगेशन पावता तें। गोवा 360 खातीर दवल्ली साकून रमेश नायक रावत। बोरी नॅशनल हायवे वयलें एक झाड मोडून एका चलत्या दुचाकीचेर आनी हेर कांय गाडयांचेर पडिल्ल्यान येरादारी आडखून पडली। लोकांक कितलोसोच वेळ तिश्टत रावचें पडलें। ह्या निमतान संबंदीत अधिकाऱ्यांची घाळपणां आनी बेजबाबदारपणांच दिसून आयली। आज सुमार एक झाड बोरी हांगा एक झाड पडून एक मोटरसायकल पडलें। मोटरसायकल डॅमेज जाल्लो आसा ताका आनी एक बसीचेर झाड पडलें। तशेंच मुखार एक पोल पडून पोल तो फक्त व्हॅनाचेर पडले लॉरीचेर पडलेलो आसा आनी तशें लोकांक डॅमेज काय एकलो डॅमेज जाल्लो आसा। पूण ट्राफीक जे आसा ट्राफीक जाम जाल्लें आसा। 8 पर्यंत ट्राफीक जाम जे फायर ब्रिगेड आयिल्ले आसा ते आपलें काम करतात आनी ते क्लियर करपाचे ट्राय करतात। ही जे बोरी येते रोड आतां वायडींग केला ना। लोकांचो डिमांड आसा की हो रोड आतां वायडींग करचो बेगीन ही जी ट्राफीक आहा ती सुरळीत करची। आयज बरोबर 7 सुमार हांगा हो एक्सिडेंट जालो। ते गुलमोहरा झाड हांगा पडलें आमी एक्चुअली हे टॉपला फॅक्टरी सदांच आमी पंचायतीचें रेजोल्युशन धाडलेली व्हडली व्हडली झाडां तुमी मारा कोण आमची कोण आयकना। दुसरें म्हणल्यार सरकारा कडेन मागीर सांग पंच नात्यान थोडी विनंती वो रोड वायडींगचो पळय तुमी हांगा घेतला एनवायरमेंट सगळें जाला बाबा एकाचे टेंडर करा। हांगा येयल्ल्या दिसा लोकांक सांज सकाळ त्रास जाता। लोक सकाळचे कामां वयता येता आसतनाय तांकां त्रास जाता। तेंची तांकां फॅमिली घरा कडेन रावता जावं ऑफिसाक तांकां टायमार पावची पडटा। डेली आमकां आतां जवळ जवळ म्हाका दिसता 5 वर्स जाले आमी हो प्रॉब्लेम हांगा फेस करता। हो रोड वायडींग पळय सरकारान पळय ते स्टेप्स घेतले आहा ते एक्वायरमेंट जाल्ले एक्वायर जाल्लो आसा। लोकांक पयशे दिवपाक ते दिल्ले आसा फक्त तेचो टेंडर जावपा म्हूण सांगता। ऑफिसान वचत तो फावटी मारीत आसता। तो सरकारा कडेन मागीर गडगडीत विनंती कितें हो रोड पळय जो आसा हो वायडींग करचो बेगिना बेगीन। तशेंच हे टॉप कोला फॅक्टरी हे मालकां खंय आहा म्हणून आमकांच कळना तो लंडन आसा काय खंय आहा म्हणून। ही टॉप कोला बाबा एक तर ती चालू करा लोकांक जॉब द्या कितें करा आनी सायडीची पळय हे क्लीन ही जी झाडां आसा व्हडली तुमी आमकां पंच म्हणून आमकां आजय लावन दिना कोण हे आमकां सेक्युरिटी आहा ते आमी कोण निवळ करून घेता। डिझास्टर मॅनेजमेंटान पावसा आदलें कसलेंच काम करूंक नाशिल्ल्याचें तातूंतल्यान उक्तडार आयलें। झाडां झोपां वाडल्यांत ती रस्त्यार आयल्यात देखून येरादारीचेर ताचो परिणाम जालो। उजो पालोवपी दळाक रस्तो मेकळो करपा खातीर बऱ्योच खास्तिको काडच्यो पडल्यो। आज जे बोरी झाड पडून आनी एक गाडयेचे पोल पडून ट्राफीक जाम जाल्लें आसा।
16 एक इन्सिडेंट जाल्लो आतां 8:30 जाली आतां ट्राफीक जाम आसा क्लियर करपाचें काम चालू जाल्लें आसा पूण ही जी ट्राफीक जाम जाल्ली आसा ती ह्या वटेन अप टू ढवळे पर्यंत ट्राफीक जाम जाल्लें आसा आनी त्या वटेन बोरये पुलार पासून सुद्दां ट्राफीक जाम जाल्लें आसा हो जो प्रॉब्लम आसा एक तर रोड वायडनिंगाचो लोकांक डिमांड आसा आनी दुसरें म्हटल्यार झाडां जी आसा ती कट करी म्हणून जे रोड सायडीक झाडां जी आसा ती कट करपा खातीर लोकांचो डिमांड आसा हो जो प्रॉब्लम जो आहा असो बोरयेच्या रोडार की एक गाडी सुद्दां बंद पडली जाल्यार ट्राफीक जाम जाता हे सारकें एक डिजास्टर म्हणल्यार जाता हाच्या खातीर गोवोरमेंटान एक एक्शन घेवचें अशें लोकांची मागणी आसा आनी हो रोड बेगीन वायडनींग करून ट्राफिकाक सुरळीत करची अशें लोकांचो डिमांड आसा. बोरये आमच्या मेन जंक्शन पेट्रोल पंपा कडेन एक झाड पडलें आणि एका आमच्या तरणाट्याक मार लागला. आतांच हांव सेक्रेटरीक घेवन आमच्या बोरये साकून त्या बोरये ब्रिजा कडेन मेरेन जी झाडां आसा पळय न्ही आतांच आमी इमिजिएटली सर्वे करतले आनी मुखारलो प्रोसेस आमी चालू करतले. गोवा दिसपा खातीर कृष्णा नायक फोंडेकार.